रॅली काढली, बरो प्रतिसाद गावलो. आम्ही पळयलो तुम्ही ऑल गोवा काढलेली. तरी असं काल एक मंत्री नाव सांगता गोविंद गावडेन स्टेटमेंट केलं की तुमकां नाव घेवंक ना पटेन म्हटलं की बिरसा मुंडाची रॅली काढून कितें फायदो जालो का म्हणून. बरें, कांय गजाली संदर्भांत मरे आमी मॅच्युअर्ड शिक्षीत जबाबदार लोक आसा न्ही, विधान करता आसतना तें जबाबदारपणी करपाची आवश्यकता आसा. म्हणजे जे काल ताणें स्टेटमेंट केला तें अत्यंत चुकीचो. म्हाका सगळ्यात पयलीं समजून घेवपाची गरज आसा की भगवान बिरसा मुंडाची जयंती सेलिब्रेट करचें ही हो प्रस्ताव जो आसा न्ही तो आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीचो प्रस्ताव आनी त्यानंतर तो भारत सरकारान जो मानून घेतलो आनी हर एक राज्यांनी ज्या राज्यांनी ट्रायबल पॉप्युलेशन आसा त्या राज्यांक सरकारान PMन आदेश दिलो की आनी फुडल्या वर्साची म्हणजे ह्या वर्साची जयंती आसा 150वी जयंती असल्या कारणान आसा भगवान बिरसा मुंडा हो कोण की ताजें काम आनी ताजो प्रसार जावपाच्या दृश्टिकोनाच्यान आसा न्ही की पंतप्रधानाचो आदेश सोडलो आसा आनी त्या आदेशानुसार जो आसा न्ही की हांव पार्टीचो की नॅशनल लॉचे ट्रायबल मोर्चाचो सेक्रेटरी आसा आनी त्यामुळे ती जबाबदारी म्हजेर दिली आनी ती जबाबदारी म्हजेर दितकच हांवें गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री प्रमोदजी सावंत जे आसा हांचे कडेन दवरलो आनी तो प्रस्ताव जो आसा भारत सरकारान दिल्लो आसा तो गोंय सरकार मानून घेतलो. हांवें कितें केलें अशें न्ही तें आनी त्यामुळे ह्यो गोश्टी समजून घेवपाची गरज आनी म्हाका ताचो खूब आनंद आसा, समाधान आसा. केवळ हांवें तो ट्रायबल कम्युनिटी पुरतोच दवरना, एक शिवाजी महाराजा सारकोच म्हणजे एक हिंदू आयकॉन आनी ताजी आयडियोलॉजी आसा न्ही ती सगळ्या समाजा पर्यंत पावपाच्या दृश्टिकोनान आसा. तो प्रस्ताव सगळे आमदार मंत्री आनी सगळे जे वेगवेगळ्या पक्षांतले वेगवेगळ्या जातीचे धर्म जे कार्यकर्ते आसा तांचे कडेन दवरलो आनी तांणी तो मानून दवरलो. आनी पेडण्याक तशें पळयलें तर जायत न्ही हांगा ट्रायबल कम्युनिटी लोकूच ना ती पूण थंय सुद्दां हजार लोक रॅली घेवन भायर सरले आसा न्ही तो संदेश आनी त्या रॅलींतल्यान म्हाका इतलेंच म्हणपाचें आसा की भगवान बिरसा मुंडा हो कोण गोंयांतल्या 100% लोकांक आपटलो म्हणजे ताजे विचार आसा नाल्यार पयलीं कोणाकच खबर नाशिल्लें आमकां. आनी त्यामुळे त्या दृश्टिकोनांतल्यान आसा न्ही की ज्या लोकांनी देशा खातीर समाजा खातीर समर्पीत भावनेन काम केल्लें आसा त्या लोकांचें जिवनचरित्र आसा आजच्या तरुणां समोर आजच्या लोकां समोर जनते समोर येवपाक जाय हो भारत सरकाराचो जो उद्देश आसा आनी तो उद्देश पुराय करता आसतना तो फुडें व्हरता आसतना आसा न्ही ज्या तरेची रॅली आयोजन जाली गोंयच्या इतिहासांत अशा तरेची रॅली फस्ट टायम म्हणटा तें 10,000 बायक रॅली आसली फक्त तो संदेशांतल्यान आसा न्ही की भगवान बिरसा मुंडा कोण हो आमी पावोवपाक शकले आसा न्ही आनी ताजें समाधान म्हाकाय आसा. आनी कांय लोकांक कशें दुखता तें म्हाका खबर ना म्हणजे येदो मोठो जो पंतप्रधान विचार करता भारत सरकार विचार करता आनी एक येदोसो क्षुद्रसो विचार करता आनी लोकां मदें एक मिसकन्सेप्शन जे आसा की तुमच्याच पार्टीचो मंत्री आनी अशे प्रश्न करता तेजेर तुमी कशें पळयता. हांव सभापती आसा की त्या संदर्भांत आसा न्ही मुख्यमंत्री सरकार आसा पार्टी आसा ते योग्य तरेचे विचार करतले. हांव ताजेर उलयना आनी हांवें हाजे पयलीं सांगलां हांव काम करता आसतना हांव कोणाच्याच म्हाजेर कोणी स्टेटमेंट केलो हांव कोणाच्या नादाक लागना म्हाका लागपाची इच्छा ना. म्हाजे समोर इतलें काम पडलेलें आसा आज तुमी पळयता श्रमदानाच्या निमित्तान आसा न्ही सगळ्या जाती धर्माच्या सगळ्या लोकांची जे दीन दुबळ्यांचे आसा न्ही की घर बांदपाच्या संदर्भांत आसा न्ही लोकांचे सहकार मेळटा आनी लोक जे फुडें येता आसा न्ही त्यामुळे येणाऱ्या काळांत आसा तें खूब मोठें काम दीन दुबळ्यांचें दुख्ख भोगपाचें काम आमकां करपाचें आसा. आनी त्यामुळे अशें कोण तरी आसा न्ही की आमकां रेब्यांक किंवा हातूंत चिखलांक ओडपाचो प्रयत्न करता म्हणून निखाल जो आसा न्ही रमेश तवडकर त्या चिखलांक रेब्यांक कसोच येवचो ना. आनी आनीक सर स्टेटमेंट केला तेणी की करप्शन फायली पास करपाक पयशे हे करता म्हणून ट्रायबल एक गजाल लक्षात पळय त्या स्टेटमेंट हांवें कांय दिवपाची गरज ना कारण तो सरकाराचो एक कॅबिनेट मंत्री कितें आसत जर जायत ताणें मुख्यमंत्र्या कडेन वचून ताजें डिस्कशन करूं शकतालो. कॅबिनेटाक ते बसता चर्चा करपाक जाय आसली आनी त्यामुळे कोण कितें करता आनी तो म्हाका खबर ना पण त्यामुळे तो विशय आसतना मुख्यमंत्री आनी पार्टी आसा पळयतले. ट्रायबल डिपार्टमेंट तुमी एका टायमार पळयताले ते त्या टायमार बीन जाताले तुमच्या लोकां खातीर अजून ते काम बरें करता डिपार्टमेंट कोण ट्रायबल एक गजाल सांग म्हाका जेन्ना ट्रायबल डिपार्टमेंटाची जबाबदारी ज्या वेळाची आयली आमकां सगळ्यांक खबर आसा त्या वेळाचेर
हांगा तालेगांव खंय एक ल्हानशा फ्लॅटांक आशिल्लें आनी जेमतेम जे आसा न्ही एक सादारणशे 8-10 स्टाफ तो आशिल्लो आनी अशा वेळाचेर 2011-12 जेन्ना जबाबदारी म्हजेर आयली त्या डिपार्टमेंटाचो जो स्ट्रक्चरूच जो आसा न्ही पूर्ण 100% बदललो. आज आमी श्रमशक्ती भवनाक तेजे ऑफिस आसा तें पळयता, कितले स्टाफ आसा ते पळयता आनी तितलेंच न्ही की त्या वेळाचेर अर्थात मनोहरभाई पर्रीकर मुख्यमंत्री आशिल्लो आनी ट्रायबला संदर्भांतली संवेदना आशिल्ली, दिलीप आनी मंगेश हाजे संदर्भांत संवेदना आशिल्ली आनी त्यामुळे म्हाका जो फ्री हँड दिल्लो आसा न्ही त्या जवळ जो आसा न्ही 5 वर्सांच्या टर्माक आसा न्ही जवळ जवळ 20 पेक्षा वयर जी आसा न्ही योजना काडूंक शकलो आनी त्यो आजय चलता आनी त्यामुळे जर तातूंत कितें आनी भर घालपा आसत जर जायत न्ही जाल्यार म्हाका दिसता फाटले टर्माक आसा 2017 ते 22 पर्यंत आसा न्ही गोविंद गावडे मंत्री आशिल्लो की ताणें तातूंत कितें भर घातली म्हाका खबर ना पण ह्या संदर्भांतली ज्यो अनेक योजना आसा आनी आज ताका कितें हें जालें म्हाका खबर ना पण त्यामुळे ताजे कितें विशय आसत जायत न्ही तो सरकाराचो घटक आसा मुख्यमंत्र्या कडेन तो बसूंक शकता कॅबिनेटाक त्या एकमेकाक बसता आसा न्ही त्या विशया संदर्भांत आसा न्ही तांणी ते पळोवपाक जाय आशिल्लें पण म्हाका हांव ताजे व्हडले कमेंट्स करिना. हो जो आरोप आसा करप्शनाचो तो खूब मोठो आरोप. करप्शना आरोप जो आसा पळय तो आनी पळय सरकार मुख्यमंत्री मंत्री ते पळोवचे तो भाग एज ए सभापती म्हणून तो म्हज्या हातूंत येना आनी तो सरकार आनी त्या मंत्र्यान तांचे कितें आसा तांणी पळोवचें. थँक्यू सर.